म्हाका खबर ना कितल्यो चड करून. I don't know. But conflict चालू आहा काँग्रेस आहा. Because the leadership of the India Alliance is with the Congress party. They have to decide whether it is for limited purpose or for all purposes. It is for them to decide. पण तुमी रेडी आहा गोवा फॉरवर्ड इंडिव्हिज्युअल वचपाक न्ही? पळय, आमी इलेक्शनाच्यो खबऱ्यो आतां इतले बेगीन शिता फुडें मीठ खावंक सोदना. आमी गोंयकार, आमी जाणा कशें इलेक्शन झगडप तें. आनी हांवें हाजे पयलीं इलेक्शनां ऑन my own झगडल्या, काँग्रेसी बरोबर अलायन्स जावन झगडल्या. हांव काँग्रेसीचेर कांयच उलोवंक सोदना, कित्याक काँग्रेस म्हजी प्री पोल अलाय आनी हांव काँग्रेसी बरोबर आसा, आतांय आसा. सो ते तांचे अलायन्साचे कितें डिसिजन दिता वो कितें उलयता तें तांकां उलोवनी, पूण म्हजो सपोर्ट काँग्रेस पार्टीक ह्या 5 वर्सां उरतलो आनी हांव तांचे बरोबर आसतलो. हे 5, 2 वर्सां उरल्या न्हू इलेक्शनाक? 2 वर्सां म्हळ्यार हांवें हे हो जो टर्म आहा, हे टर्माक हांव काँग्रेस पार्टी बरोबर आसा हें हांवें पयलीं उतर दिल्लें आनी हांव उतराक सेर्त मनीस. हांव उतराक केन्ना यू टर्न मारना.